नमस्कार, दंपारच्या खबरात अविनाश जोशीचा येवकार. खबर विस्तारात. आसगाव घर मोडपाच्या प्रकरणात मुख्य सूत्रधार पूजा शर्मा 2 समन चुकवूनय अजून अटक ना. पोलीस कोणाक रावल्यात हो प्रश्न. आता तिचो पणजे सेशन कोर्टात अटकपूर्व जामिनाक अर्ज. पूजाक 20 जूनाक चौकशेक हाजीर रावंक आदी क्रायम ब्रांचीन समन्स धाडिलो. उपरांत आयचोय समन्स चुकयलो. तिणे कूस मारली. आता अटकपूर्व जामिनाक कोर्टात. मुख्य सूत्रधार पूजा शर्माक 26 जूनाक चौकशेक हजर रावपाक पोलिसांनी समन्स धाडिल्लो. मात पूजा शर्मा चौकशेक हजर रावली ना वा पुलिसांक कांयच रिप्लाय दिलो ना. ताच्या उपरांत केस क्रायम ब्रांचाक ट्रान्सफर केली आणि पुलिसांनी पूजा शर्माक अटक करपाची सोडून परतो समन्स धाडलो. हे सगळे जाता म्हणसर पूजा शर्मान अटकपूर्व जामिनाक पणजे सेशन कोर्टा मुखार अर्ज घाला. अर्जाचेर बुधवारा सुनावणी जातली. क्रिमिनल कायद्याचो आदोगाद अनूप कुडतरकार म्हणटा, पूजा शर्मान पयलो समन्स चुकयल्लो तेन्ना तिका अटक करपाक चौकशी करपी अधिकाऱ्याक मेकळीक आशिल्ली. Whenever 41A is issued, it is duty of the person to attend the investigation and join the investigation. Now there are certain restrictions given under 41A. Now whenever a notice is issued to a person under 41A, the police cannot arrest him basically. But the section further says that in 2 circumstances he can be arrested. First is when the police, when the accused person to whom a notice is issued does not comply with the notice, means he does not join the investigation or does not cooperate with the investigation. Now the second scenario is where it is the discretion of the investigating officer. Now even if the section starts with he cannot be arrested, but if the investigating officer feels that under certain compulsive circumstances he has to be arrested, he can arrest him, but he has to give reasons in writing. मजगती ह्या प्रकरणात अटक केल्ल्या 3 बायला बाउन्सरांच्या जामीन अर्जाचेर म्हापशा JMFC कोर्टात आज सुनावणी झाली. वांगडा गाडी मालकाच्या जामिनाचेरूय सुनावणी झाली. निमाणो निकाल मंगळारा राखून थेयला. आर्ग्युमेंट्स सरान आज घेतले ते फाल्यां दनपारां ताणें ऑर्डरीक दवरल्या. एक्चुली आमी 6 जाणांच्यो घाल्ल्यो. 4 जाणांची बेल ताणें फाल्यां ऑर्डरीक दवरल्या आनी 2 जाणांचे रिजर्व दवरल्या 4 तारखेक ऑर्डर. एकाचे आसपाक तो ड्रायव्हर अशें म्हणून ताणी एक्यूज केल्लो, पूण ताजी फक्त गाडी युटिलायज केल्ली. तो क्रायम स्पॉटार नाशिल्लो आनी बाकीच्यांची 3 आशिल्ले पळय ते ओन्ली बाउन्सर्स आशिल्ले. आनी मजगती आसगावच्या केशीत हणजुणाच्या PIक आणि 2 PSIंक सस्पेंड केल्यात. सस्पेंड केल्ल्या PIन DGPन आपल्याचेर दबाव घालो म्हूण आरोप केल्यात. ताणें मुख्य सचिवाक अहवाल दिला. ह्या प्रकरणाची मुख्य सचिव चौकशी करता. मात आज पणजे जाल्ल्या एका कार्यावळीक मुख्य सचिवांनी DGP एका माचयेर कुशीक बसून गजाली करताले. आता ते कितें उलयताले असो प्रस्न. अजापाची गजाल म्हळ्यार ह्या कार्यावळीक खंयच्याच मिडियाक आमंत्रण नाशिल्लें. आता अशी लिपोवन कार्यावळ करपासारकें कितें आशिल्लें काय DGP आनी मुख्य सचिव एका माचयेचेर दिश्टी पडत म्हूण आमंत्रण नाशिल्लें असो प्रस्न. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. म्हादय न्हंय साल्वार करतले जाल्यार व्याघ्र क्षेत्र घोशीत करचो. विरोधी पक्ष फुडारी युरी उलयला. म्हादयचो विशय केंद्रा कडेन आनी प्रधानमंत्र्या मुखार मांडूंक मुख्यमंत्री फेल. आमदार विजयाचो आरोप. कर्नाटकान प्रधानमंत्र्या कडच्यान म्हादयचो विशय तडीक लावचे उतर घेतला. मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा सरकार सिरियस. 4 तारखेसावन म्हादय प्रवाह म्हादयचे इन्स्पेक्शन करता. Our Madhay has been diverted and हो government म्हाका दिसता is absolutely not serious. आमी डिमांड करता the only way that Madhay could be saved looks like now is that the Madhay wildlife जो sanctuary है it has to be reserved as declared as a tiger reserve. आणि आमचो हांगा हो डबल इंजिन सरकार जो आसा हो डबल इंजिन सरकार आपलेच पक्षाचे प्रधानमंत्र्या कडेन एक ऑल पार्टी डेलिगेशन भरपाक असफल आज मेरेन दिसता. तांच्यान आज मेरेन एक अपॉइंटमेंट तांकां मेळना की सगळे आमी ऑल पार्टी डेलिगेशन वतले प्रधानमंत्र्या कडेन आनी म्हादय आमची जीवनदायिनी आनी ती आमी डायवर्ट करून दिवचे ना
हो डिमांड घालपाक हांकां एक अपॉइंटमेंट मेळना. क्लियर जाले आनी गोंयचो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हो सुशेगाद आसा. तांकां कांय मात पासून पडलेले आयज कर्नाटकाचे जे काँग्रेस सरकार आसा तो आयज खंय ना खंय प्रेशर घालता आनी आमचे हे सायडीनूय काँग्रेस आसा तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार तांकां सांगपाक जाय आसलें. आजून पर्यंत तेंय सांगूंक ना. म्हणल्यार आयज अशें दिसून येता की दोनूय बीजेपी आनी काँग्रेस तांकां हो जो म्हादयचो प्रश्न आसा हो म्हादयचो प्रश्न सुटावो करपाक नाका. तांकां खंय ना खंय म्हादय जी आसा ती कर्नाटक खंय ना खंय तांकां एक प्लस पॉयंट दिवंक सोदता. मुख्यमंत्री म्हणटा म्हादयचे विशीं सरकार सिरियस. म्हादयचेर हांव परत एकदा पायट दिता. आमचो ऑलरेडी WRD मिनिस्टर उलयला. वी आर सिरियस. गोंय धरून देशभर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय साक्ष अधिनियम हे तिनूय नवे कायदे लागू. IPC, CRPC, एव्हिडन्स एक्ट गेले. DGP, मुख्य सचिव एकामाचेर. दोगूय म्हणटा नवे कायदे न्याय दितले. पुलीस स्टेशनाचे हुमरे झरोवप कमी जातले. कार्यावळीक खाजगी मिडियाक आमंत्रण ना. पणजे मडगांव पयल्याच दिसा FIR. अभी तक के जो कानून थे वो दंड पे ज़्यादा एम्फेसिस देते थे और अभी वाले जो कानून हैं ये न्याय पे एम्फेसिस देते हैं. न्याय से मतलब कि आपको इन्वेस्टिगेशन में साइंटिफिक टेक्नोलॉजी यूज़ करके इसको कन्विक्शन की ओर ले जाना है. क्योंकि इसमें एक स्टैट्यूटरी प्रोविज़न है 0 FIR कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे थे, बस में आपकी पिक पॉकेटिंग हो गई, आपने जहाँ उतरे वहाँ कोई और पुलिस स्टेशन है, तो जहाँ पर आप रिपोर्ट करना चाहेंगे आपका क्राइम जो है वहाँ पर रिपोर्ट होगा. इसके अलावा EFIR का भी प्रोविज़न है. उसका मतलब ये हुआ कि कुछ ऐसे सेक्शंस रहेंगे जो जिसके अंदर आपको क्राइम टीम भेजने की ज़रूरत नहीं है. मतलब सीन ऑफ ऑफेंस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है. जैसे आपने एक जगह स्कूटर पार्क किया और जब बाहर आए तो स्कूटर चोरी हो गया, तो इस तरह के जो ऑफेंसेस हैं वो हम ऑनलाइन भी कर सकते हैं. और एज ए सिटीजन सर्विस में आने से पहले तो दिल्ली में एक कॉमन चीज़ देखी गई है कि सिटीजन को एक थाने से दूसरे थाने भेज देते हैं. और मैंने खुद ये एक्सपीरियंस किया है सर्विस में आने के बाद. हम लोग FIR कराना चाहते थे मॉडल टाउन थाने में और उन्होंने बोला नहीं जुरिडिक्शन आपका ये नहीं है. ये चीज़ खत्म हो जाएगी और ये सिटीजन के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है. So I expect sufficient training has been provided to all of you. Your existing infrastructure is being upgraded. There would be some doubts in the beginning, so get all your doubts clarified as soon as you can. There is sufficient literature available. And yet if there is something which still remains unclarified, then you can approach either your STP or PI or me directly. And we all need to ensure that there is efficient and effective implementation of these laws. गोंय रेबीज फ्री. गोंयांत एकूय रेबीज केस ना म्हूण 2 दिसां फाटीं एनिमल हजबंड्री मंत्री निळकंठ उलयल्लो. गोंयांत मनशाक रेबीजाची लागण ना, मात अंदू गोंयांत रेबीज जाल्ल्या सुण्यांच्यो 4 केशी सापडल्यात. फेब्रेरांत दिवचले, एप्रिलांत थिये जाल्यार जुनांत दिवाडे 2 रेबीज लागवण जाल्ले सुणे सापडल्यात. खासा रिपोर्ट. गोंयांत रेबीजाच्यो केसी ना. गोंय रेबीज फ्री म्हूण पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दावो केल्लो. फोंड्या नगरपालिकेन उबारिल्ल्या गोशाळेच्या उक्तावणाचे कार्यावळीक तो उलयल्लो. स्टॅरिलायज करपाक आमी NGOक 1000 रुपया दिता. टायम टू टायम पयशे दितात. पूण ते ज्या ज्या भागान आयज आमी रेबीज फ्री गोंयान आहात तरी सुद्दां जे शेजार राज्यांसून जे कुत्रे येतात वयतात थंय खंय तरी फरक येता. आनी हें जावंक जायना म्हणून आमची सरकार रेबीज मिशन म्हणून एक चलयता जे गांवां गांवांत वचून स्टॅरिलायज करता. जावं NGOक सुद्दां आमी तितके पयशे दिता. गोंय रेबीज फ्री आसलो तरी गोंयांत रेबीजांची लागण जाल्ले सुणे मेळटात. फेब्रुवारी दिवचले, एप्रिलांत थिये जाल्यार जून म्हयन्यांत दिवाडे 2 रेबीज लागण जाल्ले सुणे सापडल्यात. Mission Rabies has recently tested 4 dogs positive for rabies in Goa for the year of 2024. One of the dogs is from Bicholim, the other is from Thivi, and the recent case in June, 2 dogs are from Diwar. One dog was a stray dog and the other is an owner dog. Both these cases have come to us via the animal husbandry, the Tonka Veterinary Hospital. And we are very grateful for everybody who comes forward and reports these cases. Yes, as you know, these cases are viruses expected from the neighboring states
from the endemic neighboring state anytime. So far we are getting it in the border areas and both sides we are vaccinating. But this time, for the first time, probably closer to the Bicholim Taluka, the Diwar Island is recording 2 cases. With our intensive surveillance, we were able to detect it, and with the Animal Husbandry Department hospital support, they are quickly able to inform us, and then we are attending to that quickly. And following this, the ring vaccination is going on. We are planning to cover 70% of the dogs in the Diwar Island to develop herd immunity. Then education is going on. We have already educated 4 of the school children. Yes, since this is now coming into the Tilim and this Tiswadi area, we have decided to 100% vaccinate all the Tiswadi Taluka dogs also. प्रुडंटा खातीर चेतन गावस. राष्ट्रपतीच्या अभिभाशणाचेर विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी उलयलो. नीट, अग्निवीर, मणिपुराचो पंचनामो स्वताक हिंदू म्हणपी खंय फक्त हिंसाचार दुस्वासूच करतात. राहुलाचे वक्तव्याचेर संसदेत वाद. प्रधानमंत्र्यान हरकत घेतली. राहुल गांधीन माफी मागची म्हूण घरमंत्री शाह, रक्षा मंत्री उलयलो. 1984 काँग्रेसीचे राजवटीतली शीख दंगल उस्तिली. शिव जी कहते हैं डरो मत, डराओ मत, अभय मुद्रा दिखाते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं, और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य सत्य असत्य. आप हिंदू हो ही नहीं. इस देश में शायद इनको मालूम नहीं है, करोड़ों लोग अपने आप को गर्व से हिंदू कहते हैं, गर्व से हिंदू कहते हैं. क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं, हिंसा करते हैं? हिंसा की भावना को किसी धर्म के साथ जोड़ना, और ये सदन में और संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति ने, मैं मानता हूं मान्यवर, उन्होंने इसकी माफी मांगनी चाहिए. और मान्यवर, अभय की बात तो इनको करने का कोई अधिकार नहीं है. आपातकाल में पूरे देश को इन्होंने भयभीत करा है. और मान्यवर, दिल्ली में दिन दहाड़े हजारों सिख भाइयों का कत्लेआम उनके शासन में हुआ. आज वो भय की बात कर रहे हैं. मान्यवर, मेरा आपसे आग्रह है कि श्री राहुल गांधी, नेता प्रतिपक्ष, पहला भाषण होने के बावजूद माफी मांगनी चाहिए. न केवल सदन, पूरे देश की माफी मांगनी चाहिए. अनुच्या बजेटांतल्यो स्किमी वेळे आदी चालीक लावपाचे नजरेन सरकार कामाक लागला. सरकार स्किमी ट्रॅक करता, ते खातीर पोर्टलूय केला. गतीशक्ती पोर्टलाचेर सगळ्या खात्यांक ते विशीं आपापली म्हायती दिवची पडटा. मुख्यमंत्री सगळ्या खात्यांचे बजेट रिव्ह्यू बसके उपरांत उलयलो. गती शक्ती वरवीं खंय बजेट चालीक लावपाचे सारखे प्लॅनिंग जातले. बजेटाची रिव्ह्यू मीटिंग घेतली. जवळपास 358 बजेट एश्युरन्सीस वी हॅव गिवन ड्युरिंग माय बजेट स्पीच. सो आम्ही बजेट पोर्टल रेडी केल्लो आसा. त्या बजेट पोर्टलाचेर आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमचे खंय खंय स्टेटस तुमचो पावला. वन इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह, सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अँड फायनान्शियल, अँड थर्ड इज एन इन्फ्रास्ट्रक्चर. अशा 3 पद्धतीची एश्युरन्सीस आसा. ती सगळ्यांनी बजेट पोर्टलाचेर अपलोड करपाक जाय. सो वी वॉन्ट टू कंप्लीट अवर बजेट ओके बिफोर टाइम, म्हणजे 31 मार्च 2025. आणि तो ट्रॅक जो आसा पळय, तो ट्रॅक आमी आमच्या बजेट पोर्टला वयल्यान दवरता. आणि तेच करपा खातीर आयची रिव्ह्यू मीटिंग विथ ऑल डिपार्टमेंट जाली. ताज्या उपरांत आमी गतीशक्ती विथ द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया पोर्टल जो लॉन्च केला. सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आपापलो ट्रॅक हो गतीशक्तीचेर दवरपाचो आसा. पणजे 2 ज्वेलरी शॉपांनी 8 लाखांची चोरी करपी बेळगांवचो अब्रार बेग म्हणटा ताका पणजे पोलिसांनी धरलो. ताचे कडच्यान 2 हिऱ्याचे हार
आणि चोरी केल्ले सगळे भांगर पोलिसांनी रिकवर केला. उत्तर गोंय SP अक्षत कौशल उलयलो. ज्वेलरी शॉपांनी गिरायक म्हणून आयल्लो आणि हात मारलो. पुलीस चौकशी करतात. ऑन 24 जून एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था पैंजम पुलिस स्टेशन के अंदर, जिसके अंदर हमें पता चला था कि PNG जो ज्वेलरी स्टोर है उस स्टोर के अंदर से कुछ 8 लाख के करीब की ज्वेलरी चोरी हुई है. तो ये सूचना मिलने के बाद वी हैड रजिस्टर्ड अ केस अंडर सेक्शन 380 रेड विथ 34 IPC and a special team was constituted to work out this case. This team was constantly tracking CCTV cameras. It was looking at it was doing technical analysis, and main accused was arrested. He was later identified as one Abrar Hussain Beg, son of Ghulam Rasool. He is 30 years old. He is resident of Belgaum, और वहाँ से हमारी टीम ने इनको अरेस्ट किया है. इनके पास से हमें एक येलो गोल्ड एंड डायमंड नेकलेस वो बरामद हुआ है. ये रिकवरी हुआ है उसमें से. एंड वी हैव रिकवर्ड वन येलो गोल्ड एंड डायमंड नेकलेस, वन मोर. ये इसके पास से हमें रिकवर किया है. इनका जो मोडस ऑपरेंडी था वो ये था कि ये एक तरीके से कस्टमर की तरह स्टोर के अंदर आते थे और जो सेल्स पर्सन है उसको कहते थे कि ज्वेलरी दिखाए, और उसके बाद थोड़ा ध्यान भटका के ये लोग अपना काम करके निकल जाते थे. इन विच 100% रिकवरी हैज़ हैपन्ड. घेऊया एक लहानसो ब्रेक. पळत राहात प्रुडंट. मंदिरावेले सरकारी नियंत्रण रद्द करचे, प्लेसेस ऑफ वर्शिप ॲक्ट आणि वक्फ बोर्ड रद्द करचो म्हूण हिंदू राष्ट्र महासभेत थाराव. 2009 4 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन वक्फ बोर्डाक ताब्यात आशिल्ली आता 8 लाख स्क्वेअर मीटर जाली. सामान्य लोकांच्यो देवळाच्यो जमनी बळकावपी बोर्डूच रद्द करचो म्हूण मागणी. ऑनलायन गॅम्बलिंगूय खंय बंद जावंक जाय. एंडोमेंट ऍक्ट 1951 चा जो आहे त्याच्या अंतर्गत 7 राज्यांमध्ये मंदिरांच्या जमिनी सरकारने सरकारीकरण करून मंदिरं ताब्यात घेतली. दुसरा 1991 चा प्लेसेस ऑफ वर्शिप ऍक्ट आहे, आणि तिसरा 1995 चा वकफ ऍक्ट आहे. आम्ही वकफच्या जमिनी ताब्यात घेतल्या असं म्हणत नाहीये. या अधिवेशनाच्या माध्यमातून वकफ बोर्डच रहित करा हा मागणीचा भाग या ठिकाणी आम्ही घेतलाय. कारण ज्या वकफ बोर्डला 2009 ला 4 लाख एकर जमीन त्यांच्या ताब्यात होत्या, आज ते 8 लाख एकर जमीन ताब्यात गेली होती. आल्या कुठनं काय पाकिस्तान, बांगलादेश, इराक, इराणमधून आणल्या का आमच्या देशाच्या जमिनीत घ्या. केवळ नोटीस पाठवून बळगावले जातात. त्या मंदिरांच्या असतील, सामान्य नागरिकांच्या असतील. याविषयी खूप गांभीर्याने चर्चा करण्यात आली. राष्ट्रीय स्तरावर याबरोबर एक जन आंदोलन कसं उभारता येईल याही गोष्टीची या ठिकाणी चर्चा करण्यात आली. त्याचबरोबर श्रीराम सेनेचे जे प्रमुख जे पुतालिक आहेत यांच्या संदर्भात सुद्धा गोव्यामधली बंदी उठवावी याची मागणी या ठिकाणी करण्यात आली. आणि महत्वाचा मुद्दा या ठिकाणी की धर्मांतरण बंदी कायदा किंवा गोहत्या बंदी कायदा या संदर्भात एक कायद्याची कठोर अंमलबजावणी व्हावी हा महत्वाचा मुद्दा याच्यामधला आहे. तोही या अधिवेशनामध्ये घेण्यात आला. रोहिंग्या आणि बांगलादेशी घुसखोरांचं वाढतं प्रमाण आहे या संदर्भातला, आणि विशेष करून गोव्यातल्या आपल्या पत्रकार बंधूंनी सुचवलेला मुद्दा जो होता की ऑनलाईन जुगार किंवा रमी सर्कल संदर्भातला कायदा त्या ठिकाणी आला पाहिजे. मी तुमच्या सगळ्यांचं अभिनंदन करतो की तुम्ही सुचवलेल्या मुद्द्यामुळे त्यावेळेस आम्ही तो गांभीर्याने मुद्दा घेऊन त्याच्यात चर्चा झाल्या, त्याच्यामध्ये ठराव पास करण्यात आला. केंद्र सरकारला याची मागणी करतोय आपण ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्रीकडे. त्याचबरोबर केवळ अधिवेशनातला ठराव म्हणून त्याच्याकडे आपण पाहत नाहीये, तर वर्षभर या संदर्भात काहीतरी तुम्हाला एक कृती झालेली दिसेल. कदंबाच्यो स्मार्ट सिटी सकयल 6 इलेक्ट्रीक बसी सोमार सावन पणजे सुरू. स्मार्ट सिटी सकयल एकूण 48 बसी पणजे सुरू जातल्यो. उरिल्ल्यो बसी फुडले 15 भितर सुरू जातल्यो म्हूण महामंडळाचो अध्यक्ष तुयेकार उलयलो. गोंयाक एकूण 100 इलेक्ट्रीक बसी येतल्यो. 50 बसी खंय सप्टेंबर मेरेन मेळटल्यो. 3 बसी सुटल्या, 3 बसी कंटिन्यूअसली तशें आसा. म्हणजे आतां आमी हांगासर मिरामार येतली अशी बस ती आमच्या बांबोळीसून ती युनिव्हर्सिटीक वयतली. दोनूय सायडीन बसी वयतली आणि वाडपाची शक्यता आसा. फुडले 15 दिसा आनीक घालतले. आनी घालता. तिकेट सिस्टम कशी आसतली ती आतां कशी पयलीं कशी आसतले लोकांक कशी डिमांड आसा ती पयलीं बसी ना कंडक्टर आसतलो काय ऑनलायन ज्यो पास सिस्टम आसा ते कंडक्टर आसना, पूण एका कंडक्टर आसतलो तिकेट. पूण आतां नॉर्मल टिकेटींग
बाकीच्या प्रायव्हेट बसीक ते सेम सेम असतं आणि कितले वाडपा शकता मागीर फुडाराक 15 दिसांनी त्यो बसी स्मार्ट सिटी अंदर आमकां 48 बसी मेळ्ळ्या सो ते आतां काही रस्ते बी रिपेरींग चालू आहा फुडल्या 2 म्हयने आमच्या कंप्लीट सगळे घालतले 48 सगळे घालतले स्टेप बाय स्टेप जशें आमच्या आनी 100 बसी येवपाच्यो ते आमकां सगळे कडेन करचे पडटले परवरी करचे पडटले पणजे करचे पडटले म्हापशाय करचे पडटले सगळ्या कडेन केन्ना पर्यंत येतल्यो त्यो 100 आनी बसी 100 मे म्हयन्यान दिवपाच्यो पण तेजेर आमी 4 बसी घातल्या पण 96 बसी आमकां तेंची येवपाच्यो आहा आमी ताका परत लेटर केला की आमकां 96 बसी तुमी टायमार दिवना आमी ताका फायन मारली 1 करोड सो आतां तेजेर फुडले सप्टेंबर पर्यंत आमकां उरलेले मिळटा म्हणल्या फुडले सप्टेंबर म्हणजे 50 तरी बसी आमकां मेळटल्यो गॅरंटी ह्या लोकांनी मरे एकदा आमच्या स्मार्ट बसींनी बसून पळोवचें इट इज द बेस्ट हांवें आतां फ्रॉम कदंबा बस स्टँड टू मंत्रालय पर्यंत हांव बसीन आयलो म्हाकाय बरें फिलींग जालें लोकांनी मजगती पणजे इलेक्ट्रीक बशी घालचे आदी सरकारान पणजे आशिल्ल्या बस मालकांक विश्वासान घेवची अशी मागणी पणजेचो महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी केल्या. बसकारांक कडेन उलोवन निर्णय घेवचो म्हण महापौराची मागणी. Government also has to take into interest people of the bus drivers of Panjim and customers. They've been flying those buses now for 10 or 15 years. I think before any decision should be made, CM said that he will consult all of them. I think CM will get it done with it. बट त्यांची सेल्फ एम्प्लॉयड आशिल्ली न्हू 100-200 लोक सुमार ते बस ड्रायव्हर कंडक्टर त्यांचे So that's not saying. So everyone interested will have to be taken into account first. They cannot just remove them from the streets entirely. So you'll be in support with that private bus? It has to be give and take for both also. For these things to work financially, even though other people have to be taken care of. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. उद्देजक अनंत तन्नाचेर हनी ट्रॅप केशीत बलात्काराचो गुन्यांव निश्चित करपा विशीं पॉक्सो कोर्टाचो निकाल गोंयच्या मुंबय हायकोर्टान भायर मारला. एंटी ह्युमन ट्रॅफिकिंग युनिट बी समरी रिपोर्ट दिल्ल्यान हे केशीचो परत विचार करचो अशे निर्देश उच्च न्यायालयान पॉक्सो कोर्टाक दिल्यात. याचिकादाराचो आदवोगाद वैभव आमोणकरान ही माहिती दिल्या. So there was a honey trap case filed by my client in Gujarat. As a counterblast to that and to pressurize my client, a false rape case was filed in Goa by one girl from Gujarat. After conducting investigation, the police filed something called as a B summary report, which means that the allegations in the complaint is false and a counter prosecution should be lodged against the complainant. Now, despite this particular B summary report, the Sessions Court had proceeded to ignore this and frame charge against the client. We had come for quashing of this whole proceeding before the Honorable High Court. The Honorable High Court today has quashed the order of the Sessions Court by which charges were framed against me and has in turn directed the Sessions Court to hear the victim, that is the complainant, on the counter case which is proposed to be filed by the B summary report. So I am technically exonerated today because after investigation the police have concluded that the entire complaint is without any merit and is a false complaint. So the Honorable High Court has accepted my case and has directed the Sessions Court to reconsider the B summary qua the complainant and not me. So the order of the trial court dated 15th February, I think, to proceed with the framing of charge has been quashed. Yes, has been quashed, and in turn the trial court has been directed to reconsider the B summary, by which I have been completely exonerated in the matter after conducting a detailed investigation. लोकसभा वेंचणुकेत वापरिल्ल्या टॅक्सी आणि बाकीच्या गाड्यांची बिलां अजून अडकल्यात. गाडयो भाड्याक लावपी ट्रान्सपोर्टर असोसिएशन GTDC आणि अकाउंट्स खात्याचे कचेरेत पावले. हजारभर गाडयो खंय वेंचणूक ड्युटेक वापरिल्ल्यो. 10 ते 15 कोटीची बिलां पेंडींग आसात. संघटनेचो अध्यक्ष मिडिया कडेन उलयलो. काय गोष्टीक लागून तेंचो डिले जालो पूण तो खूब जालो एफर्ट की तेंचे कितें इश्यू जाले, कितें बिलां रिटर्न येयली, कितें जालें, पूण इतलें जावंक जायनासलो. तेंच्यांनी ते खंय तरी तेंची जबाबदारी आसली इलेक्शन कमिशनाची ती बेगीन करपाची. आतां कित्याक GTDCक जो पर्यंत पावना पेमेंट तो पर्यंत GTDC दिवंक शकना. सो आतां कितें जालां ते बाबडे टॅक्सीकारांचेय खरें कित्याक तेंचे 2 म्हयने गाडयो चलयल्यो, 2 म्हयने 3 म्हयने गाडयो चलयल्यो आनी तेंचो तो पेमेंट सगळो ब्लॉक उरला 2-3 म्हयने. आतां पावस म्हणटूच तेंचो ऑफ सिजन आसा, भायरूय तांकां भाडी ना, तेंचे इन्स्टॉलमेंट ड्यू उरल्या, कोणाचे आनी कितें आसा, तेवूय त्रासान पडलेले आसा.
टोटल टॅक्सी आणि बसी बीन धरून टोटल 1000 वयर जाल्या गाडी त्यामुळे साधारण 10 ते 15 CR त्याच्यामध्ये असतलो. आता अकाउंट डिपार्टमेंटान सध्या सांगला की बेगीनच्या बेगीन क्लियर करता. त्यांच्यानी कितें तरी क्वेरी आसा तेंच्यो कलेक्टर जो साउथ कलेक्टर जे आहा त्यांच्या अंडर जे सगळे असलेले त्यांचे कडेन कितें तेंच्यांनी मेल केला तांकां त्यो क्वेरी कितें आहा त्यो. सो तेंचे रिप्लाय येयल्या उपरांत तेंच्यांनी रिलीज करता म्हटलां. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.